मोगाच्या गोळे बापानो, या जाग बापानो, धर्मीक भाव बहिणीनो आणि सर मोगाच्यानो, परम पवित्र त्रिंदादीक समर्पिल्ल्या कर्नाटका कपजिन प्रांत्याचो प्रांतीय वडील मानादीक बाप ऑल्विन डायस आणि सर सल्लागार आणि कपजिन प्रादींचे नावी, तशेंच बरेली दिएसजीच्या कवळी बाप आणि याजकांच्या नावी, तशेंच आयच्या या बागे दिसा याजकी दीक्षा जोडूंक आयते जाल्ल्या दियोकोनाचे नावी तुमकां समेस्तांक मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता. जेजूचें आपोवणें स्विकार करून ताचें स्वरूप घेवन ताकाच हेरांक दिवंक आनी पासारूंक आनी जिणेच्या अखेर पर्यंत ताचो सहावरेडी जावन जियोंक आयते जाल्यार आमचे कापुचीन भाव दियोकोन संदीप डिसोजा, दियोकोन मायकल अभिलाष पेरेरा, दियोकोन अजित नोरोन्नाम, दियोकोन लेन्सन लॉरेन्स लोबो, दियोकोन आयवन पिंटो, दियोकोन एन्स्टन लॉरेन्स फर्नांडीस, दियोकोन फ्रांसीस विल्सन डिसोजा आणि बरेली दिएससीचो दियोकोन संतोष क्रास्ता. देवाच्या आशिर्वादांनी आणि सान फ्रांसिसाच्या मजतीन क्रिस्ताच्या शेतान 6 वर्डी जावन वावुरच्याक, आसिसीच्या सान फ्रांसिसा बरी क्रिस्तचो आर्सो जावन परजळच्याक ह्या आमच्या दियोकोन भावांक आपोवणें लाभलां. ह्या जाकी दिक्षा स्विकार करूंक आतुरायेन राखच्या ह्या दियोकोनांक पवित्रोत्मा आपल्या सुबाम देण्यांनी भरून दी आणि तांचे मरिफात देवाचे राज बळान परगट जावन दी म्हूण मागया. Jesu parang ya zakam
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसूं. 8 जण तरणाटे आपणाकच देवाच्या सेवेक संपूर्ण तरान समर्पण दिवच्या ह्या बागी घडये देवान तांकां आपयलां म्हणून तांणी मानून घेतलां, वळखून घेतलां आनी पवित्र सभेन तें पारखिलां. लांब काळाच्या पारखोवणे उपरांत आज ह्या अंताक ती पावल्यांत आनी आमी पावल्या. तर आज हो संभ्रम करता आसतना देवाची कृपा ह्या 8 जाणांचेर दाराळ मापान देवूं दी म्हणून सगळी पवित्र सभा मागता आनी आमी पवित्र सभेचो वांटो मागता. तर आतां नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर पयल्या सुवातेर आमचें उणेपण वळखून घेवया आनी पातकांचें बोगसाणें मागया. आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो जगण्यां सरून सांगता, मनान चिंतून तणांत सारून वायटा धरून आनी बरें सडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत वगेव सुद्दां संवकार मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमचीं पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. तुझ्या तोर
प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरांकडची साखरी करून घेवची म्हूण न्हय, पूण तांणीच हेरांची साखरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलाय. तुझ्या पवित्र सभेच्या मनियाऱ्यांक तांच्या कामान सुटसुडाय आनी बळेपण आनी मागण्यांत तिराय दी म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या ग्रंथांतलें वाचप. देवाक भियेवन चल आनी याजकाक मान दी. तुका दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे ताचो वांटो ताका दी. प्रथम फळां, प्राचीत बली, बावल्यांची काणीक, समर्पणाची बली आनी पवित्र वस्तूंची प्रथम दानां. तुजो आशिर्वाद परिपूर्ण जावचे खातीर दुबळ्यांक उदार काळजान दान दी. जिवंत आसलेल्या सगळ्यांक उदारपण दाखय आनी मेल्ल्यांक दया दाखोवंक सुका नाका. रडतल्यांक पाट करिनाका, बगर रुदान करतल्यां सवें रुदान कर. पिडेस्तांक भेट दिवंक पाटी सरानाका, हे बरी तूं मोगा पात्र जातलोय. सगळ्या तुज्या कामांनी तुज्या जिविताच्या शेवटाचो उगडास दवर आनी तूं केदींच पाताक करचो नाय. देवाचें उतर हें. तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. तुमानी तांतले सगळे सर्वेच परस्वादी सोंसा वयले सरनिवासी ताची अदी. दर्याचे ताने ताची बुनियाद घाल्या, नया चिरता कारवरला धीर करून. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. सर्वेच पोराच्या पर्वतार सोडूंक गोवन सकल, ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावूंक कोण सकल. नितळ हात नितळ काळीज आसलोलो तो, बोंब्यांचेर आपले काळीज उबारना तसलो. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या. तसल्याक सर्वेस्पर आपले बेसांव दितलो, चढवंदारा देवाची तो नीत सोडटलो. तसली परसा ताका सदांच सोबता, ताचे मुखामळ पळेव अत्रेकून रावता. असली मनशा तुझे मुखामळ पळेव कत्रेतात सोम्या.
सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. जें कितें सोम्यालागचें हांवें घेतलां तें तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो परदीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही म्हजी काल्स म्हज्या रक्तान तिर केल्लो नवो सल्लो. जितले बोटी ते तुमी पियेतात तितले बोटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले बोटी तुमी हो उंडो खातात आनी काल्स पियेतात तितले बोटी सोमेचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उदार हें. आणि तुम्ही ताचे फांटे मुझे संगीत तुम्ही रावशात जाल्यार तुमचे संगी हांव सदांच रावतलो. देवा राजा खातीर उदन मापान फोड दिवंक शकतात तुमी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलेले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजो इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकोर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांव आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. तुमी भायसन वचून फळ दिजय. उरचे तसले फळ दिजे म्हूण हांव तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपदेश. तुमी एकामेकाचो मोग करात. देवाचे उतर हे. ह्या जाकी दिक्षा घेवच्या दियोकोन भाव ह्या जाकी दिक्षेक फावत आसले म्हूण कर्नाटका कपजीन प्रांताचो वडील मानादीक बाब ऑल्विन डायस तशेंच बरेली दियेसीचो मायनर सेमिनरीचो रॅक्टर
मानादीक बाप सुनील क्रास्ता गवळी बापा लागीं शिफारस करतात. ही शिफारस मानून घेवन आनी देवाच्या आदारार पात येवन गवळी बाप दियोकोनाक याजकी वर्गाक विंचता. ही विंचोवन जाल्लेंच आमी समेस्तांनी उबी रावून संतोशान सोम्याक दिन वाचुया म्हणल्या गिताचो श्लोक गावचो. याजकी संस्करणी घेवंक आसात ते मुखार सरात. दियाकोनू संदीप डिसोजा, हांव हजर आसा. दियाकोनू मायकल अभिलाष पेरेरा, हांव हजर आसा. दियाकोनू अजित नोरोन्ना, हांव हजर आसा. दियाकोनू लेन्सन लॉरेन्स लोबो, हांव हजर आसा. दियाकोनू आयव्हन पिंटो, हांव हजर आसां. दियाकोनू एन्स्टन लॉरेन्स फर्नांडीस, हांव हजर आसा. दियाकोनू फ्रांसीस विल्सन डिसोजा. हांव हजर आसा. भोव मनादीक बापा, ह्या आमच्या भावांक याजकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. ते याजकी वर्ग घेवंक फावत असले म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती परजे लागीं विचार केल्ल्या उपरांत आनी तांचेर जबाबदारी आशिल्ल्यांचे मत घेतल्या उपरांत ते फावत असले म्हणून दिसून आयलां. सरेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान हे आमच्या भावांक आमी विंचून काडटा. याजकी संस्करणी घेवंक आसा तो मुखार सर. दियाकोन संतोष क्रास्ता, हांव हजर आसा. भोव मनादीक बापा, ह्या आमच्या भावाक याजकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावत असलो म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती पर्ज लागीं विचार केल्ल्या उपरांत आनी तांचेर जबाबदारी आशिल्ल्यांचे मत घेतल्या उपरांत तो फावत असले म्हणून दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान हे आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा. सोम्यातीन वाचुया तो बरो. सोम्यातीन वाचुया तो बरो. सोम्यातीन वाचुया तो बरो. मोगा परिमिताचो बरो. मोगाळ भावां भयणीनो, याजकपण कातोलीक पवित्र सभेंत कितें आटापता आनी ताचो अर्थ कितें, ताचें गन कितें, ताचें मान वा मिसांव कितें तें सडावत सकटांक आमकां कळीत आसा. इल्लेपणी कळीत आसाच. साबारांच्या कुटमातावन मुखार आयिल्ले तरणाटे याजक जाल्ले वा सैऱ्यां पैकी थोडे आमच्या कुटुंबांनी आसून याजकपणाची जिणी कितें म्हणून अनुभव आमकां आसा. तितले मात्र न्ही आसतना आमच्या हर एकल्याच्या फिरगजेंत जावं फिरगज विगार वा सहाय्यक विगार जावन तशेंच धार्मीक घरांनी आसचे धार्मीक याजक आसून आमच्या जिविताच्या कश्टां वेळार सुखा वेळार स्पंदन करचे हे व्यक्ती कोण आनी कसले आनी कितें मिसांव आसा तें आमी जाणा आसांव. आमच्या गरजां वेळार संतोशा वेळार तांचे थंय धांवता आनी ते आमकां तांचो सांगात दितात. दुसऱ्या दुसऱ्या रितींनी आमच्या जिवनांत याजक प्रवेश जातात आनी आमी तांच्या जिवनांत प्रवेश जाता. आमचें जिवन तांच्या जिवनांत, तांचें जिवन आमच्या जिवनांत एकामेका भरसून आशिल्लो अनुभव आमकां आसा. बाळपणांतून मरा पर्यंत याजकाचो सांगात आसा. जावं पवित्र स्नान
दिता आसतना वा निमाणे मोर्नाची पेट हाडन सिमिस्त्रीन देवोन पयली माती घालता आसतना तो जाल्लो आवाज पेटेर पडचो त्या मातयेचो याजकान घालच्या मातयेचो आवाज आमच्या काळजांत एका तराचो प्रतिध्वनी उठयता. याजक निरंतरी आमच्या सांगात आसा, आमच्या मुखल्यान, आमच्या मदगत आनी आमच्या फाटल्यान मुखार आसून वाट दाखोवन, मदगत आसून आमकां सांगात दिवन, फाटल्यान आसून आमी सक्तांनी सारक्या वाटेन चलता वा ना म्हणली जतन घेवन याजक आपले मिसांव चलयता आमी जाणा. याजकातावन ताचे स्पर्श घेनातलो कातोलीक कोणी आसचो ना म्हूण हांव चिंता. आमी बरें उलोवयेत, पाड उलोवयेत, पूण याजकातावन तसो स्पर्श प्रत्येक जण कुरपेचो स्पर्श घेनातलो कोणी आसा जाल्यार तो कातोलीक म्हणून सांगू की कश्ट मारतात थोडे फावटी. कारण एक पवित्र स्नाना वेळार, ह्या पयल्या कुंभाराच्या वेळार, ह्या पातकांचें बोगसाणें दिता आसतना, ह्या पिडेस्तांची मागणी करता आसतना, ह्या इतर साबार कश्ट संकश्ट वेळार याजकाचो स्पर्श तो आमकां आसाच. आनी तशें आसतना असले मनीस आमच्या सांगात आसचे. तसल्यांक आज आमी कॉन्सेक्रार करता, पवित्र करता, ते लायता, जागयता, सत्राय सांगता, बूत सांगता आनी तांणी तांचे मिसांव करच्याक आदार दिता, मागण्या असो आनी इतर. याजकां विशयान पवित्र सभेंत जायते चिंताप आसा. आधुनीक काळार, आतांच्या काळाक सहज जाल्ले याजक कसले आनी आतां आनी मुखार कसले याजक आमकां जाय विचारल्यार हर एकल्या कडेन एक एक जबाब आसा. तरी पूण देवाच्या चिंतपा प्रमाणे, आपयलेल्या त्या चिंतपा प्रमाणे याजक 3 संगती मुळाव्यो आटापून घेता. आनी पयलें तो देवाच्या मिस्तेरांचो मणयारी. दुसरें तो देवाच्या पवित्र करच्या साक्रामेंतांचो, संस्कारांचो कारभारी. आनी तिसऱ्यान तो एक पवित्र सभा बांदून हाडचो, सांगाता दवरचो, क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचो, जेजूच्या काळजा सारको बरो गवळी. ह्यो 3 संगती केदींच विसरूंक जायना तसल्यो. मेस्त्री जावन, प्रवादी जावन, शिकोणदार जावन देवाच्या उतराच्या बळान तें उतर विवर्सून सांगचो, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन ताचो अर्थ सांगचो, सुकाळी आनी आकाळी हो देवाचो शब्द गाजोवचो आनी सुवार्ता परगट करिना जाल्यार हांव खरोचो निर्भागी म्हणून मानून घेवचो, वळखून घेवचो. हें प्रवादपणाचें काम करचो याजक. आनी हें प्रथम काम म्हणून पवित्र सभा सांगता तेच्या शिकवणेन. हें प्रथम देवाचो शब्द गाजोवचो, परगट करचो. कित्याक देवाचो शब्द गाजयता आसतना आपल्याच आनी हेरांच्या बाचावे खातीर तो काम करता. गाजयलेल्या शब्दा मारिफात बावार्थ उपजाता. बावार्थ नातल्या शिवाय कोणी बाचाव जायना म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. आनी देखून शब्द गाजोवचो, परगट करचो. प्रत्येक जण परगट शब्द गाजय म्हणटा सांव पावलो तिमोथीक बरोवन. देवाचो शब्द परगट गाजय. तुजो वेळ देवाचो शब्द गाजोवच्यांत, वाचच्यांत, नियाळच्यांत करशी. आनी अशें तुकाच आनी हेरांक तूं बाचाव करतलोय म्हणून सांगता. कोण याजक देवाचो शब्द वाचिना, वैयक्तीक तरान नियाळ करिना, ध्यान करिना आनी आपले शर्माव खंयचे डावनलोड करता आनी कोणाचे कॉपी करून सांगता, तो एकलो फोटकिरो वा कपटी म्हणटा पापसाहेब. हेरांचे काण्ण आपले म्हूण सांगचो कपटी. एवेंजली गावदियम ह्या शिकोवणेंत पापसाहेबान
शर्माव सांगच्या विशांत शर्माव आनी विवर दिवचो देवाच्या उतरा विशांत भोव उंचली शिकोण दिल्या आनी सत्राई सांगल्या याजकांक आनी याजकान हर एकल्यान ही सत्राई वाचची भोव गरजेची. आमी कपटपणांत पडोवन वचो काणयो गडपां सांगून वेळ पाशार करचो न्हय. बिदारांत गेल्ल्या वेळार आमचे थोडे सेमिनारिस्ट आराम करच्याक लोकां कडेन म्हणाले खंय एक फावटी ताणें म्हणलो अनुभव जाल्लो सांगतात ನಾನು ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಕತೆ ಹೇಳ್ತೇನೆ म्हणून ನಾನು ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಕತೆ ಹೇಳ್ತೇನೆ ಆರಾಮ್ करच्याक तुमकां एक ಕಾಣಿ सांग तोवळ म्हणाले कते ಬ್ಯಾಡ್ರಿ ನಮಗೆ कते ಬ್ಯಾಡ್ರಿ देवर वाक्य ಹೇಳ್ರಿ देवाचें उतर आमकां सांग आमकां काणयो नाकात. आमी सबार पोटीन सगळो शर्माव काणयांनीच आनी गणितांनीच करसून देवाच्या उतराचो एकच एक उल्लेख करनासतना शर्माव सांगले आस्तीत पूण देवाच्या परजेक मात बाचावी जोडूंक असले शिकोण उपकारा पडना. आनी देखून याजकांनी सत्राय घेवची प्रत्येक जावन तुमी भावानो काणयो आनी कावाना आनी ओपारी आनी चुटुकां सांगूंक तुमकां आज वड दिवचें न्हय. देवाचें उतर परगट करचे खातीर ताचो अर्थ सांगचे खातीर देवाच्या मिस्तेरांचो अर्थ विवर्सून सांगचे खातीर तुमकां आज नेमल्यात. जेजू आमचो गुरू आमचो मेस्त्री त्या गुरूक आज तुमी ह्या संवसाराक दाखय जायी. असलो गुरू मेस्त्री आमकां सारक्या वाटेन चलोवचो सर्गा कशी वाट व्हरचो मेस्त्री आमचे थंय आसा म्हणून ताचें तोंड ताचें मुखामळ जाय. मोइजेक देवान म्हणलें तूं देवाचें तोंड तूं देवूच आनी आरोन तुजें तोंड म्हणून देवाचेंच मुखामळ एक याजक जावंक पावता. आनी तें काम सबार जाण याजक जायपुरत्या जोगासण्यान करिनान देखून लोक वांकड्या वाटेन वचोंक फडकिरी शिकोवंक कारण जावंक साद आसा. देखून हें भोव जोगतें वर्तें काम एका याजकान प्रत्येक जावन तुमी भावानो तें करी जायी. देखून पवित्र पुस्तक वाची जायी सगळो एक पावटी न्हय 2 पावटी न्हय 100 पावटी वाचल्यार तुमकां तो संपूर्ण समजना म्हणलें उडास दवरा. 1000 पावटी वाचल्यार तो समजना संपूर्ण तरान. देवाचें मिस्तेर तसले ताची गुंडाई अगाध. कितले पावटी वाचला हो सगळो बायबल वड घेवच्या पयलें तुमकांच विचारा आनी वाचूं ना जाल्यार आज तावन पुणी सुरू करा. फाल्यांत न्ही आज का काम आजी करो कल को मत छोडो म्हण एक गाद आसा हिंदेन. आयचें काम आजच कर फाल्यांक सोडिनाक. देवाच्या मिस्तेरांचो मणयारी तूं आनी दुसऱ्यान ताच्या पवित्रपणाच्या कामांत संस्कार वांच्यात देवाच्या ह्या संस्काराच्या भंडाराचो कारभारी तूं कारभारी स्टुवर्ड. तो आपलें काम करतना दनयाच्या मना पर्यंत करता. देवाचे खंयचे संस्कार तुज्या हातांत घालूनात. सोम्यान 7 संस्कार घडल्यात. वट दिसो सक्रामेंत दिवचें एक सोडल्यार उरले सकळ संस्कार एका याजकान दिव्येत. आनी थोडे फावटी बापा गोळी पापसाहेबाच्या परवानगेन याजकांनी थोड्या संदिग्ध परिस्थितीन वट दिसो सक्रामेंत दिल्लो आसा. क्रिस्मसाचो कसोय दितात विशेष संदर्भांनी. देवाचे सर्व पवित्र करचे हे गुटू संस्कार तुज्या हातांत घाल्यात म्हणटस हर एकल्याचो अर्थ आनी हर एक कसो दिवचो कितल्या जोगासण्यान दिवचो देवाची कृपा ह्या मनशा थंय वळासी करूंक हांव ताचो कारभारी कशें आपणाकच म्हाका तयार करता म्हणलें तुवें जाणा जाय आनी त्या रितीन करी जाय. देखून हर एका सक्रामेंताच्या विशयांत ताचें देवशास्त्र आनी ताचे रुब्रिक्स म्हणजे कसो तो दिवचो म्हणलें तें वाचून समज जाय. साबार जण याजक बेजाराय दिसता. मीस बेटोवच्या पुस्तकांत सुरूचें जनरल इन्स्ट्रक्शन फॉर द रोमन मिसल GIRM वोट मेळच्या पयलें सेमिनारिस्ट आसतना आनी थोडे फावटी उपरांती वाचूंक गळाई करतात. आनी तशें जाल्ल्यान सबार फावटी आमी मीस बेटोवची रीत सारकी आसना. देखून खंय बदलितात कुशाल्ले कडेन बदलितात. देवस्तुतेचो
धनी म्हणल्या बरें चलतात. आमी देवस्तुतेचे धनी न्हय, आमी देवस्तुतेचे लितुर्जीचे सर्वेंट्स, सेवक, गुलाम. आनी देखून आमी कारभारी मात्र गरज मन आयिल्ल्या प्रमाणे, खुशी आयिल्ल्या प्रमाणे बदलूंक आमकां अधिकार ना. देखून आज याजाक जातल्यानो खंय खंय खंयचें कुडसूंक वचनाकात. बरें करन परत आनी परत मिसा ग्रंथाच्या सुरवेर दिल्लेले ते इन्स्ट्रक्शन्स, जनरल इन्स्ट्रक्शन फॉर द रोमन मिसल, हे जर तुमी वाचूना जाल्यार आज तावनपणी वाचूंक सुरू करा. आज सक्कड वाचूंक जाता म्हूण सांगना. जोगासणेन उतरा पटल्यान उतर कितें आसा तें समजचंय. देवाचें पवित्र करचें भंडाराचो कारभारीतूं. आनी तिसऱ्यान पवित्र सभा क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचो जेजूच्या मना सांगडो गवळीतूं. गवळी हांव तुमकां गवळी दितां म्हज्या मना सांगडे म्हणून देव सांगता जेरेमिया मारिफात. आनी तें उतर घेवन पापसाहेब जुआंव पावल दुसऱ्यान पस्तोरेस दाबो ओबिस्ट हांव तुमकां गवळी दितां म्हणलें विश्वापत्र पाठयलें याजाकपणा विशान. हांव पातयेतां तें तुमी वाचलां म्हणून. आनी याजाकपणाचें गन आनी तें कशें काम करचें म्हणलें एक डिरेक्टरी दिल्या 2013 इसवेंत, डिरेक्टरी ऑन द लायफ अँड मिनिस्ट्री ऑफ प्रिस्ट. हातूंत याजाकान कशें आपलें मिसांव करी जाय म्हणून इन्स्ट्रक्शन्स वा जोगती जाणवाय दिल्या, तेंय वाचची गरज. 2016 इसवेंत द गिफ्ट ऑफ प्रिस्टूड म्हणलें आनी एक दस्तावेज दिवन सगळ्या संवसारार याजाकपणाचें नवीकरण, नवी रीत पळोवंक, नव्या रितीची तरबेती दिवच्या विशयांत कॉंग्रेगेशन फॉर द क्लर्जी, याजाक क्लेरीक ह्या विशयांत पवित्र सभेचें ऑफिस आसा रोमांत, ताणें दिलेलें तें दस्तावेजी वाचा. तें वाचीचंय सेमिनाराच्या तरबेती वेळार प्रत्येक जावन, पण वाचूना जाल्यार तें परत वाचीचंय. आनी पवित्र सभा कशी बांदून हाडची, वांटे फाटें करचें काम देवसराचें, सांगाता हाडचें काम देवाचें. तें सांगाता हाडचें देवाचें काम करूंक जेजूच्या मना प्रमाणें, बऱ्या गवळ्या प्रमाणें करूंक तुमकां आज तें लायतात. तुमकां आज मेळची तें लावणी भोव गरजेची, भोव गरजेची. कित्याक तुमी फाल्यां तावन हेरांक तें लायतल्यात, वा आज तावनूच तुमी हेरांक तें लायतल्यात. तेल पवित्र आत्म्याचो गुर्त आनी पवित्र आत्म्या मारिफात हेरांक तुमी पवित्र करतल्यात. जावं पवित्र स्नाना वेळी, जावं पिडेस्तांच्या माकणे वेळी, जावं क्रिस्मा वेळी, थोडे फावटी विशेश संदर्भांनी लोकांक तुमी तें लायत आसतना पवित्रोत्म तुमी तांकां दितात. देवाचें सैमूच तांचे भितर हाडतात. आनी देखून तुमी सत्राय घेजय. पापसाहेबान फ्रांसिसान सांगलीं उतरां भोव जोगती आयकात. आमी बोतलेंतलें तेल वांटचें मनीस न्हय, आमी आमकांच वांटून तें लायता. आमचें देवापोवणें आनी आमचें काळीजच वांटून दिता. हेरांक आमी तें लायतना आमच्या लोकांच्या बावार्थान आनी मोगान आमकांय तें लायतात. आमच्या लोकांचे गायी, तांचीं पथकां आनी तांची कंत बेजाराई आपडून आमचे हात मेळावन आमी तें लायता. तांचो बावार्थ, तांचो बरवसो, तांचें विश्वासीपण, निशर्तपणी दाखोवचें उदारपण आनी स्वार्पण आमच्या हातांनी आपडन आमी तें लायता. आनी आमचे हात परमळायता. आज तुमचे हात तेलावन परजळावन परमळायतात. क्रिस्माच्या तेलान ते माकून सगळो हात तळात. फाल्यां तावन तुमी हेरांक तें लायतल्यात. तर मोगाच्यानो आज कितें तुमी घेतात तें भोव सत्रायान घेया. सांपावलून तिमोथीक बरयल्लें उतर, तुज्यार माथ्यार हात दवरतना तुका मेळिल्लें तें कॅंड जळट तें सांबाळ. मलगड्यांनी तुजेर हात दवरतना तुवें घेतलेलें देणें जोगते रितीन सांबाळून दवर, तिमोथीक बरोवन सांगता. आनी देखून आज तुमी देवाचें कॅंड पवित्रोत्म घेतात. सगळी पवित्र सभा सांता भक्तां उलो मारन तुमचे थंय भरपूर देणी येवं दी म्हूण मागता. आनी तशें आसतना तुमी कितें घेतात तें जत्रायन घेया. हुंडो आनी वायन दिता आसतना बिस्प तुमकां म्हणटा,
देवाक भेटोवच्याक लोकांक अर्पुची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. तूं हाती घेताय ताची देख घे आनी कुर्सायलेल्या जेजू क्रिस्ता सारकें तुजें जिवन जावं. कुर्सायलेल्या जेजू सारकें. गांव भोंवचो न्हय जेजू क्रिस्त केवल. शिकोण दिवचो मात्र न्ही, शिकोण दिल्या उपरांत ताका कुर्सायलेलो आसा आनी कुर्सा ताचें काळीज विदलेलें आसा. रगत आनी उदक देंवलेलें आसा. पवित्र सभेक कुरपेची जोरी फुटलेल्यो आसात. सतमंतल्या काळजांतावन पवित्र आत्मो उदक कशें वळोवन हेरांक तें पवित्र करता. आनी तशें आसतना त्या कुर्सायलेल्या जेजूच्या सारकें तुमचें जिवीत जावं. देखून तुमी जेजू सारके मेस्त्री, जेजू सारके याजक आनी जेजू सारके गवळी म्हणलें उडास दोन त्या प्रमाणे सोलोवंक देव तुमकां आदार दिवन मागया. एक याजक जावचें म्हळ्यार सोम्याच्या मिशावाक विशेष रितीन कान मारचो म्हूण अर्थ. देखून आतां गवळी बाप याजकी बेसाचे जबाबदारे विशान दियाकोनाक सवाला विसान तांणी घेवंक आसा ती जबाबदारी तांकां सारकी समजल्या म्हणलें खात्री करतलो. म्हज्या मोगाळ भावानो, याजकपण घेवंक मुखार सरच्या आदीं ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक तुमकां खुशी आसा म्हूण तुमी दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत विस्वासो प्रामाणीक सहा वावरडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मणियारपण सदांच सोलोवंक तुमकां खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मणियारपण फावो ते परी जाणवायेन सोलोवंक तुमकां खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भगवंतपणाक पवित्र सभेचे चाली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट विशेश जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुमकां खुशी आसा. तुमच्या आदीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर तांबा नासतना मागणी करची जबाबदारी पाळूंक तुमकां खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जिवंक आनी ताचे बराबर मनशाचे सोडवणे खातीर देवाक तुमची भेटवणी करूंक तुमकां खुशी आसा. एक याजक क्रिस्तचो सेवक आनी बिस्पाचो सहा वावराडी. ताणें तसो वावर बिस्पाचे खुशे प्रमाणे विधेयपणान करूंक आसा. देखून आतां याजकी वर्गाक विंचलेले सेवक आपल्या बिस्पाक आनी ताच्या जाग्यार येतेल्याक विधेयपणाची बसवणी करतात. तूं याजकी मणियारपण सोलोवंक आसतलोय त्या धर्मप्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दिता. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तसो संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणियारपण सोलोवंक आसतलोय त्या धर्मप्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तसो संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणियारपण सोलोवंक आसतलोय त्या धर्मप्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दिता. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तसो संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणियारपण सोलोवंक आसतलोय त्या धर्मप्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणियारपण सोलोवंक आसतलोय त्या धर्मप्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां.
देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणियारपण चलोवंक आसतलोय त्या दन प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणियारपण चलोवंक आसतलोय त्या दन प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. तुज्या दन प्रांताच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हण भास दिताय. होय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. एका याजकाक आपले मनियर पोवन चलोवन व्हरूंक देवाची विशेष कृपा तशेंच संत भक्तांची मजत गरज आसा. देखून आमी संत भक्तांची लदीन गावया. आपल्या कालतेपणाचो गुर्त जावन उमेदवार ह्या वेळी वेदी मुखार सरपडतले. मोगाळ भावां भयणीनो, याजकी मणियारपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकांचेर सर पदवेदार देव आपली सुबाम सर्गीची देणी वत म्हणून आमी आतां मागया. सौम्या काकुळकर, सौम्या काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सौम्या काकुळकर, सौम्या काकुळकर. भाग्यवन मोरये देवाचे माये, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन मेंगेले, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन देवदूतानो, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन जोसे, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन स्नानिक जुवा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन पेद्रो आनी पावलो, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन जुवा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन मरे मगदलेना, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन स्टेफाना, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन लॉरेन्सा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन अंतियोकाच्या इनासा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन आग्नेसा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन perpetua आणि felicita, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन ग्रेगोरी, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन आगोस्तिनी, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन आतानासा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन बाजिला, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन मोर्तेनी, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन बेनेडिक्ता, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन दोमिंग, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन फ्रांसीस सावेरा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन स्वामी वियानी, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन तेरेसा, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन सियोनाच्या कात्रिना, आमपासून विनातेकर, भाग्यवन तोमासा,
Amapasut vinati kar. भाग्यवान Gonzalo Garcia, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Suvam Prita, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Alfonsa, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Suvam Paul Dusria, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Mother Teresa, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Susevasa, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Asisicha Francesa, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Asisicha Clara, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Padre Pio, Amapasut vinati kar. भाग्यवान Padwacha Anthony, Amapasut vinati kar. देवाच्या सुमेश सांता बोतानो, Amapasut vinati kara. तुझी दया दाखव, Nivaram kaisomya. सर्वायटांतले Nivaram kaisomya. सर्पातकांतले Nivaram kaisomya. ससनाच्या मोहनांतले Nivaram kaisomya. तुवें मनशा सैम घेतल्या वरवे, Nivaram kaisomya. तुझ्या मोदनाने पुन्हा जेवण पोणा वरवे, Nivaram kaisomya. पवित्रत्म्याच्या देण्या वरवे, Nivaram kaisomya. आम्ही पातके तुझे लगी मागता वाईकंका. तुझ्या पोई सभेक सलयाने सांभाळ मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. बापसाहेबाक आणि सुमेश वर्गाच्या मणियरांक ताच्या बेसान सांभाळ मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. सर लोकांक बरोबर शांत आणि शांतेन लागे हाड मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. आमकां तुझ्या सेवेन घटकराने सांभाळ मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. या विसलेल्यांक आशीर्वाद दे मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. या विसलेल्यांक आशीर्वाद दे आनी पवित कर मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. या विसलेल्यांक आशीर्वाद दे पवित कर आनी अभिषेक कर मन, तुझे लगी मागता वाईकंका. जिसू जिव्या देवाचा पोहता, तुझे लगी मागता वाईकंका. क्रिस्ता आयकमका, Krista aikamka. क्रिस्ता दयेन आयकमका, Krista dayin aikamka. सर्वेस्परा आमच्या देवा, या तुझ्या सेवकांचेर पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी याजकी कृपेचें बोळ दी. तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी तांकां समर्पिता. तुज्या गणित उदारपणान तांकां सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दयाकन बसा. दमदुतांनी विसरल्या पवित्र सभेच्या सेवकांचे तकलेर हात दवरून मागून तांचेर आनी तांच्या वावराचेर पवित्र आत्म्याची मजत मागली.
आता गवळी बाप विंसिल्ल्या सेवकाच्या तकलेर हात दवरून सोमियाच्या ह्या जगपणान तांकां भागीदार करता. उपरांत हांगासर हजर आशिल्ले कर्नाटका कपुजीन प्रांतचो प्रांतीय वडील मानदीक बाप ऑल्विन डायस आनी ताचे सल्लागार तशेंच हांगासर हजर आशिल्ले याजक करतले. याजकांनी विसलेल्याच्या तकलेर हात दवरतना पवित्र आत्म्याचें गीत गावचें.
आता गवळी बाप विसलेल्यांचेर संस्करणाचे मागणे म्हणटलो. आमी उबी रावया आनी संस्करणाच्या मागण्यान भक्तीन वांटो घेवया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा तूं आमकां पाव. तुजे तावन सर मान उपजता आनी सर पदवी तूं वांटताय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी तीर जाता. जाणवायन तिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेविताचें मणियारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे सांगाती आनी मणियारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशां विसलें. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटी कांय 70 बुदवां आतां पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समारंभच्याक तांकां फावो तसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदुतांक सगळ्या संवसारार बावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या असतकायेक आदार लाभय, कित्याक इतली व्हड आमची असतकाय तितली तुज्या आदाराची आमकां गरज.
सुरेस्परा बापा, ह्या तुज्या सेवकांक याजकपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थना. पवित्रपणाचो आत्मो तांच्या काळजान नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचे घेतलेले आदारी वर्गाचे मणियारपण ते सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख ते जावं. आमच्या वर्गाचे प्रामाणीक सहकारी ते जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावो आनी सर राष्ट्रां जेजू क्रिस्त सवें एकवटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवटशी चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. याजाकी वर्गाक उबारिल्ल्या आमच्या भावांक ते क्रिस्ताच्या याजाकपणांत वांटेली म्हणलें स्पश्ट करूंक तांकां आतां नेमियरले याजाक मिसाची मुस्तायकी नसयतात. जेजू क्रिस्ताक आमच्या श्रेश्ठ याजकाक बापान पवित्र आत्म्यान मागलोलो मिसाचें बलिदान आनी हेर संस्कार भेटोवंक फावो जायशें आतां आमच्या नव्या याजकाचे हात पवित्र परमळीत तेलान मागतात. सुमया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसू सोमी तुका सांबाळूं. सुमया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसू सोमी तुका सांबाळूं. सुमया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसू सोमी तुका सांबाळूं. सुमया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसू सोमी तुका सांबाळूं. सुमया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसू सोमी तुका सांबाळूं. सुमया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसू सोमी तुका सांबाळूं.
सोमे जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोसो सोमी तुका सांबाळूं. सोमी जेजू क्रिस्ता ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोचो सोमी तुका सांबाळूं. एका याजाक असो प्रमुख वावर लोकां खातीर मिसाचें बलिदान भेटोवचें देखून आतां बेस्प नव्या याजकाचे हाती उंडो आनी वायनाची खास दिता आनी तांचें जिवीत जेजून खुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारकें पवित्र सभे पासून भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोवन घे. जे तूं संभ्रम तलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. आतां गवळी बाप एकवटसो आनी माया मोगसो गुर्त जावन नव्या याजकांक शांती दिता. उपरांत बाप ऑल्विन डायस आनी ताचे सल्लागार बाप सुनील क्रास्ता नव्या याजकाचे फिरगज विगार शांती दितात आनी तांकां याजकी वर्गांत स्वागत करतात. ह्या वेळी आमी गीत गावचें. शेतांत वावराडी म्हाका नेमलाय म्हाका सन्मान दिसतुवे नावाना पयलाय तुज्या शिणयांचो पोस करूं जिवो अर्पूंक येसच म्हाका वेचला तुजे शांती खातीर जावं हांव आशेता Suzo și sam sata
आतां नवे याजाक गवळी बाप आनी हेर याजका सोवें पयले फावटी मिसाचें बलिदान भेटयतले. ह्या दिशेन तांच्या मोगाच्या मनशातावन आनी लोकांतावन कानिको स्विकार करतले. ह्या वेळी आमी कानिकेचें गीत गावचें. मोगाळ बापा सगळीच्या दातारा सर्व समचे तुका भेटून दिता आता. ओपून तुगे मानून तुगे किरकोळ गाणी कामची Tuka manhonji,
मानवोची उंडो वाय पेटोवन दिता संगी आमकां सर्पिता आमचे जीवन करतू पावन बापा आमी भक्ती मागता बापा आमी भक्ती मागता स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां प्रेरणा तुका जिणी जाव आमची माया मोगाची पेले सेवेची तुका मानवोची स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां प्रेरणा तुका जिणी जाव आमची माया मोगाची पेले सेवेची तुका मानवोची म्हज्या भाव भयणीनो तुमचें आनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. पवित्र बापा आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान सिसांचे पांय धुले आनी ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मनियऱ्यांक कालतेपणी दुसऱ्या पासत मिनतेन वावरूंक आनी ह्या भाशेन आपणाकच एक आत्मीक बली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नवे आनी सासनीक कराराचो परम याजक कसो मागलोय हें ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणव्यान आनी मोगान तुवें निर्मिलाय आपणायलेले परचेक जेजू राजकी याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंचून काडता आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणियारपणांत भागीदार जावंक पावता. आमच्या सडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान नुसरूंक आनी त्याच बराबर आपले पासकांचें जेवण तुज्या कुटुंबा वाडूंक तो तांकां मणियारी नेमता. तुज्या पवित्र परजेक मोगाचे देखीन चलोवंक तिका तुज्या उतरान पोसूंक संस्कारांनी तिका घट करूंक तो तांकां आपयता. बापा तुजे सेवे साकरेक आनी तुज्या परजेच्या सडवणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बराबर जेजू सारकें वाडून तुका बावार्थाची आनी मोगाची सदांच आनी साक्षी दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Serves por tu Sărganii somsa Văla tuja văibava Un serghi tu ca ger
बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पदकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावट तसो गुटू परगटुया. या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन बापा, आमच्या सडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या नंबरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां. ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका बेटेलेले सासणीक दान तो आमकां फावो करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आंकवार मोरेच्या तिचो पती भाग्यवंत जुजे, तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या, भाग्यवंत आसिसीचो सांत फ्रांसीस आनी सांत क्लारा आनी सोमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजये तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवाळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक तुजे इश्टगतीक ह्या संवसारांत अंतरल्या समेस्तांक मायपासां तुज्या रजान घे. ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा.
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगवस, आनी आमकां ताळीन पडली नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान उतरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर नुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपुणे लाभलेल्यान ती सुभागी. सोम्या आमचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
सांचो सूर्यो धर म्हाका उठून तुज्या गोपाक घर जाताना सांबळ दर्यो तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका आवाज करता बरसय पासो तुझे दीस सदा मोजेर आसो तुझे बीन जियेवंक म्हज्या नवसो हर दीस एक सुस्को मोसो कसो करून सोमया मोग तुजो कष्टाला मोजेर उपरासतना राखय जिविताची दिशा सलबणेर अदमोनीर आसतना भर म्हाका अखंड भरवशा तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका आवाज करता बरसय पासो तुझे दीस सदा मोजेर आसो तुझे बीन जियेवंक म्हज्या नवसो हर दीस एक सुस्को मोसो कसो करून सोमया मोग तुजो शेती संपताना हे बळगुळीन ते तुजो सांगात म्हजो आदार देवार म्हाका मना भिरांत घेतले जावं एक ओटांचो सरकार तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका आवाज करता बरसय पासो तुझे दीस सदा मोजेर आसो तुझे बीन जियेवंक म्हज्या नवसो हर दीस एक सुस्को मोसो
प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळा बापा, सर्गींच्या काणान आनी पिवनान दादोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हें प्रार्थन करता. तुज्या पवित्र सभेचे सर म्हणयारी तुज्या शुभ वर्तमानाचे आनी संस्काराचे विश्वासी सेवक आनी प्रितीमोगाचे देखीवंत परगटणार जावन तुका बापा महिमा दिवं आनी समेस्त मनशांक तुजी सडवण पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोम्याचें नांव सदैव जावं. सोम्याचे नांवी आमचो आदार आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आतां नवे याजक आपले प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितले. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Alleluia, Alleluia. देवाचे वळखकार. Alleluia, Alleluia. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पोरयान झुजच्या. जेजू क्रिस्ताक नेसा. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पोरयान झुजच्या. जेजू क्रिस्ताक नेसा. सत्कामार बांदनीत कवचाद्याचे सुवातेची उर्बा जावं मोचे पायाचे. भावार्थाचे डालीन ससा भाले उजाचे. तलवार तुमची जावं दैवीक उतार देवाचे. दुस्मानाचे पदवे विरोध